मनोज बाब आयज एक वर पणजेन पावस पडलो वो मॉन्सून सुद्दां न्हू अनसिजनल रेनफॉल. सो पयल्याच पावसाक पणजेची स्मार्ट सिटी जी आसा ती तेजी अवतिकाय कितें जाल्ली ती तुमकां खबर आसतली. 18 जून रस्तो पुराय भरिल्लो, कांय कडेन गाडयो गेल्यो, कांय कडेन झाडां पडली आनी कांय ट्राफिकूय जालें. तुमी स्मार्ट सिटीचेर सदांच उलयता आनी तुमी पणजेचे रेजिडेंट, तुमी कितें आतां म्हणूंक शकता ह्या स्मार्ट सिटीचेर? नमस्कार. सगळ्यान पयलीं जे ऑफिसर म्हणटा पळय की काम टायमार पूर्ण जातलें आनी बऱ्या क्वॉलिटीचें जातलें म्हणटा पळय त्या ऑफिसराक हांव सांगता. आतां पयलीं एक गजाल समजून घ्या. ह्या स्मार्ट सिटीच्या विशयाचेर येवच्या पयलीं हांव तुमकां स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीच्या त्या ग्रावंडाचेर सायडीक स्विमींग पुलाच्या सायडीक थंयसर जेन्ना नॅशनल गेम चालू आशिल्ल्यो तेन्ना चोरी उगड केली कोणी? पावसान. ते तंबू घातिल्ले पळय ते पावसाच्या पोंदा गेले आनी ते अशे पडते जाले पळय ते पावसान हांगेली चोरी दाखोवन दिली. आज स्मार्ट सिटीचें जें काम बऱ्या क्वॉलिटीचें काय वायट क्वॉलिटीचें पळय ते पावसान दाखोवन दिलें. नाल्यार ह्या चोरांक न्ही बरी जागा मेळटली आशिल्ली. आमी काम केलें पणजे आमची मातशी उदका कडेन आसल्या कारणान तें जावं शकता अशें म्हणटलें आशिल्लें. पण पावसान आतां हें सगळी गजाल दाखोवन दिल्ली आसा. पणजेकरांनो जागे जायात. हांव परत परत सांगता तुमकां जागे कित्याक जाया. हांव तुमकां सांगता हें सगळें एक्चुली देव बरें करूं तुका संजीत रॉड्रिगीज बाब, देव बरें करूं. तुवें काम सामकें बरें केलां आनी प्लस टायमारूय तुवें करतलो अशें सगळ्यांक सांगता. बऱ्या क्वॉलिटीचें काम तुवें केलां, बरी गजाल, व्हेरी गूड. पावसान दाखोवन दिलें. थंय हाजे कडेन तुज्या खंय रे तें आमचें हें आमगेलो GCCI कडेन गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्सा कडेन सायडीक थंयसर एक तुगेली झॅन भितर गेली, एक ट्रक भितर गेलो, दवरला थंय पार्किंग केल्या थंयसर. आनी लास्ट टायम हांवें बोळ मारिल्लो कितें खबर आहा? बेठेच होल मारता हे आनी हांगासर सारकें जायना म्हणून फुडें वचून होल मारता आनी काम करता. लिटरली BJP ऑफिसा कडेन थंय चेंबर भितर गेलो, ऑटोमॅटीक गेलो, तो कोणी घालूं ना. हाजे वयल्यान कळटा सायबा की काम कितल्या बऱ्या दर्ज्याचें. थँक्यू व्हेरी मच. आमच्या पयशांचो तुमी सारको वापर केलो. अशेंच करीत रावा जेणे करून स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें लोकांकूय कळटलें कशा पद्दतीचें आसा तें. देव खंय तरी आसा रे बाबानो. थोड्यांक देव खंय डायरेक्ट फोन करतात, ते देवाक फोन करिना. आतां देवान दाखोवन दिलें, कोणाक धाडून? पावसाक धाडून दाखोवन दिलें की पळया तुमच्या पणजेन कितें चालू आसा तें. आतां तरी पणजेकारांनो जागे जायत रे बाबा. न्हिदलेले आसा जाल्यार ते जागे जायात. आनी तुमकां आतां म्हाका दिसता अशी झॅम पावसान बरी येतली खरी, पण जागे रावपाची गरज आसा. हांव आज कित्याक परत म्हणटा चौकीदार चोर रे म्हणटा, कित्याक ते तुमी लक्षान घेया. पण आज पणजेकारांनो तुमकां चोर म्हणिना हांव, तुमी चौकीदार जावपाची गरज आसा. कळ्ळें न्ही? हे भलत्या चौकीदारान पयशे चोरून खाल्या हाजें हें प्रत्यय पावसान येवन दाखोवन दिलें. संजीत रॉड्रिगीज तुका देव बरें करूं म्हणटा. बऱ्याच पैकी तुवें काम केल्लें आसा बाबा. तुजेर कांयच आमकां दुबाव ना. आनी हो दुबाव दाखोवन दिलो कोणी? पावसान. म्हाका दिसता पणजेची जी हाताश जाता, कळ्ळें न्ही, ही पळोवन न्ही सगळ्यांक म्हाका दिसता आनंद जावपाक जाय. पणजेकारांक चड आनंद जातलो, कळ्ळें न्हय. आनी तो आनंद न्हू आतां फुगोट्यो मारून सेलिब्रेट करा, नाल्यार बॉम्ब लायात. आनी ते खंय लावचे पडले तुमकां? घरान लावचे पडले, भायर जागो ना. कित्याक? सगळें भितर वयतलें भायर बॉम्ब लायत जाल्यार. आवाजान वतले. पावसान दाखोवन दिलें तुमकां. आतां मातशें आतां तरी बाबानो जागे जायात. नाल्यार आमी आमच्यो कितें तकल्यो येवन फोडू थंय फातराचेर हाडून नाल्ल कसो. मातशें बाबानो जागे जायात. आनी परत एकदां सांगता पणजेचें काम कितल्या दर्ज्याचें कितल्या क्वॉलिटीचें आसा तें परत एकदां सांगता की पावसान दाखोवन दिल्लें आसा. मातशें जागे जायात. भायर सरा तुमच्या घरांच्यान. आनी तुगेलो आमदार आनी तुगेलो मेयर बाबा मेयर येवन थंय खंय स्मार्ट सिटीची खंय कंप्लेन करता स्मार्ट सिटीन वाट लायला म्हणून. वाट लायला हें खरेंच, पण स्मार्ट सिटीन तूंय मेंबर आसा भावा म्हाज्या. तुगेलो फादरूय MLA ऑफ द पेंजीम,
तो एक स्मार्ट सिटीचो मेंबर आसा, तुमी थंय कांयच उलयनात रे काय तुमकां थंय उलोवंक दिना? मातशें पळयात मरे बाबानो, कळ्ळें न्ही? हें आतां आयकून आयकून आमकां तुमी पिशान काडटा काय आमच्या दोळ्यांक लेप लायता तोच कळना भावा म्हाज्या, कळ्ळें न्हू? आतां तूं सांगू नाका की तुजेच फक्त म्युन्सिपालिटीचेच काम करता म्हणून. तांच्यांनी जें काम करूंक ना पळय, कोणी स्मार्ट सिटीन जें काम करूंक ना, स्मार्ट सिटीक जांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिला तांच्यांनी जें सारकें करूं ना पळय, तें जेन्ना तूं स्मार्ट सिटीच्या मिटिंगेन जेन्ना बसतलो पळय तेन्ना मातशें उलोवपाचो प्रयत्न कर, जेणे करून न्हय आनी उलयता आसतना गोड उलोव नाका, कळ्ळें न्ही? वेवस्थीत उलय, जेणे करून तांकां कळूं न्ही की पणजेची वाट लागल्या म्हणून. आमी बोवाळ मारता म्हणून आमकां पिशान काडटात तुमी, आनी हो उलयता तो उलयता म्हणून मागीर ट्रोल करतात. मिस्टर मेयर, मिस्टर एमएलए, प्लीज लूक इनटू द मॅटर. देव बरें करूं.